महोत्सवाच्या वेळार रुमडा मळात आमदाराच्या बॅनरा वयल्यान केस्तां अदीक फुसाव जाले। हाका बॅनर वॉरूय म्हणूं येता। गणेश महोत्सवाच्या बॅनराक लागून आमदार उल्हास तुयेकार आनी पंच विनायक वळवयकार हांच्या मदीं भाजपा गटातूच तणाव निर्माण जालो। कुडतरी पुलिसांनी हस्तक्षेप करचो पडलो। आदी आयकुया एक बाजू। आता हांव कितें बोलतां करून म्हाजे कडेन उलयता रिस्पेक्टान उलय विनायक तुका सांगता हांव सगळें बरें आसा तुका हांव सांगता तूं हात फाटल्यान दवर आतां कसो दवरूं हात फाटल्यान दवर कसो दवरूं उलय उलय कितें जालें काल सर्वेशान गेले ओके 4 जाणां पुलीस स्टेशनार कंप्लेन केली भावाक धाडलो सांगलेलें भाव आयज कंप्लेन रिटर्न खातीर भायर सरलो आयज हे जावपाक कारण सर्वेशाच्या भाभी आसा पळय कंप्लेन दिली कंप्लेंट हांव न्ही कंप्लेंट दिली कंप्लेन ती कारवार गेली मागीर कारवार सांगून येतकीर हें करपाक जाय आसलें कळ्ळें न्ही तुका हांवें सांगलें म्हाका चवथी टायमार गोवन नाका म्हण तुगे सांगलें काल तुमी म्हाका परमिशन सांगलें सगळें जालें मागीर हांवें उतराक रिस्पेक्ट दिलो मागीर तूं हाका येवन हें कितें करता सगळें केलें मागीर रिस्पेक्ट दिलो काल भुरग्यांक धाडून धमकी दिवपाचें कारण कितें रातचें सांजचें आतां तें कितें करपाक लागलें म्हाका कंप्लेन दिली हांव कंप्लेन तेणी दिली कंप्लेन तो 3 सुमार येवपाचो आशिल्लो तो कारवार गेलो आनी मागीर उलय कायदो आसा खबर आसा कंप्लेन दिवपाक जाय कोणा इल्लीगल कन्स्ट्रक्शन आयलें तुका कंप्लेन दिता मरे आयकून घे तुका कंप्लेन दिता मागीर तुवें सर्वेशाक नाजाल्यार तुवें ऑन बिहाफ ऑफ सर्वीस तुवें कंप्लेन दिवपाक जाय आसली कित्याक हांव आतां कित्याक कंप्लेन दिलें आतां हें जालें म्हणटकीर तुगे म्हाका एक्सप्लेनेशन नाका हांव आतां म्हणल्यार तुजेर एक्शन घेवप ना हांवें एक्शन घेना म्हणला हांवें एक्शन घेना म्हणला कंप्लेन खंय तूं यो पुलीस स्टेशनार ना कितें यो राव आतां तुजे बरोबर कोण आसला न्ही आसा भुरगीं आसा मानतेच्या तुमी वेलो ना मानतेच्या मानतेच्या व्हरपाक कारण कितें म्हाका कारण तुका सांगपाचें ना आमी एज अ कमिटी आमी हांगा कमिटी म्हणा हांव पंच आमचो पंच ह्या वाड्यावयलो पंच आमी कमिटी म्हणून हांगा उलयता जेन्ना आमी कमिटी म्हणून जेन्ना बोर्ड लायता जो आमकां सपोर्ट करता आमकां सगळे फंड्स आनी आमकां नाटक बिटक सगळे तो हाडून दिता तो अवेलेबल करून दिता जाल्यार आमी तेजो बोर्ड लायतलेच न्हू आनी गांवचो MLA म्हणटकीर आमी तेजो बोर्ड लायतलेच तो बोर्ड लायनासतना तो कितें म्हणटा गणपतीचो बोर्ड लाय तशें आसता जे आमकां सपोर्ट आतां तूं एज अ कमिटी म्हणून काम कर फुडले फावट कमिटी तुज्या हातीन घे तूं बरें करून दाखय आमी जे बरें करता तो हांकां खंय तरी पोटान दुखता आमचे प्रोग्राम बरे जाता सगळे सिस्टमॅटीक जाता 6 दीस आमी बरे लोकांक महाप्रसाद आसता सगळें करता ते हेज्या पोटान दुखता आनी हो फक्त इश्यू करता फक्त काल सुद्दां जेन्ना बॅनर काडलो तेजेर गणपतीचो बॅनर आशिल्लो आमदार आशिल्लो तो बॅनर काडला आनी तांच्यानी गटरांक उडयला आनी आपल्यालो बॅनर लायला हे सारखे जेन्ना गणपती तुमकां गटरां वयता तो दिसना तुमी बॅनर काडटा आनी गटरां उडोवन दवरतात हो फकत बॅनरा खातीर इश्यू म्हणल्यार तो बॅनर तो म्हणटा तो जागो आपल्यालो जागो कोणालो न्हू जागो पंचायतीचो आनी पंचायतीन आमी एज अ कमिटी म्हणून परमिशनाक घातलेली आहा 21 दिसांची 21 दीस जाले म्हणटकीर आमी बॅनर आर्क कितें आमी लायता लायट घालता डेकोरेशन करता ते आमी काडटात। आनी आतां आयकात पंच वांगडी विनायक वळवयकाराक जाणें आमदाराचो पोस्टर काडून उडयलो। आमदार डिवायड एंड रूल करपाक सोदता असोय ताचो आरोप। कामां न करतल्या आमदाराचो पोस्टर नाकाच ही ताची ठाम भुमिका। भाजपा गटांतल्या 2 पंगडां मदले वॉर थांबोवपाक पुलिसांक घसे सुकोवचे पडले। हांगा सगळे वाट लायता म्हणजे आमदार भुरग्यां भितर झगडी पेटयता आमच्याच भितर झगडी पेटयता म्हाका काय उलोवपाचें ना एवरी टायम मिडिया येता 4 गोश्टी वाडयता मागीर वाडयता न्ही आतां सण न्ही हो गणेश चतुर्थीचो सण सारकें सण सगळ्यांचो आमकां कांयच प्रॉब्लेम ना सगळे काल सेटल जाल्ले आतां तो बोर्ड तेच्या वयर लायलो आमी बोर्ड तेंचो काडलो तेणें वयर लायलो आमी काय म्हणूना सकयले ते आमी बोर्ड काडलो आमदाराचो तेंचो बोर्ड आमदाराचो बोर्ड आशिल्लो हांवें काडलो स्वता सांगता तुका एडमीट करता काडलो आनी म्हाका नाका म्हाज्या वाड्याचेर कोणाचेर नंबर करूना कांयच करूना म्हाज्या वाड्याचेर 3 वर्सां जालीं येवन म्हाज्या वाड्याचेर कितें केलां दाखय पेपराचेर दाखय कितें केलां पेपर तरी फॉरवर्ड केला फुडें कांयच करूना जाल्यार हांव कित्याक हें करूं आमच्या भुरग्यांचे कोणाच्या भुरग्यांचे जॉबाचे गेला आनी बरें जॉब दिसता पळय ते कितें लोअर सामकें मॅकॅनीक हेल्पर आनी फालतू जॉब आमच्या भुरग्यांक तुमच्या सगळ्या हांकां खंयच्या
सगळे तुमचे एज्युकेशन डिपार्टमेंट LDC UDC तुमचे भुरगे आमचे भुरगे फक्त मेकॅनिक हेल्पर कोण कंडक्टर ड्रायव्हर हेच